तुमकां व्हडले व्हडले प्लेयर आमी पळयताले तांकां बरे प्लेयर एस प्लेयर्स हांगा आहात आनी कुशलकायेची पोस्ट आमकां आमचे शिवोलेचे भुरगे आतां हे धाकटुले भुरगे आहात ते व्हडले प्लेयर जातले तितली उमेद तांची भुरग्यांची आनी म्हाका सर एलन म्हणटालो आमी ल्हान आसतना आमकां म्हणटा असलें कांय ना आमी बिश्ते शेतांनी धांवताले पूण आतांच्या भुरग्यांक बरो चान्स आहा आनी आमचे शिवोलकार तांच्या रक्तांतूच फुटबॉल खेळ आसा व्हडल्यो व्हडल्यो टिमी हांगाच न्हय शिवोली दुबाय लेगून ते ऑर्गनायज करतात तेन्ना जैत मेळून हाडटात आनी ते पासून हांव खुशाल आमच्या शिवोल्यान शिवोली वेटरन फुटबॉल टुर्नामेंट तिसरे वर्साक ऑर्गनायज केला आनी हे सगळे आमचे वेटरन दिसतात तुमकां सगळे बरे ड्रेस घालून आहात आनीक बरी उमेद तुमची सगळ्यांची आनी आमचो जाय तो लोक हांगा हाजीर आसा दोनूय साश्टीच्यो टीम्स फातोर्डा आनी वेर्ना बरे खेळल्यात मजबूत आहात वेटरन म्हळ्यार मजबूत ते हांव तुमकां परबी दिता फातोर्डा आनीक वेर्ना तुमकां कोणूय जिखूं पूण तुमी खेळल्यात बरे हाका लागून परबी दिता जिखताच कोण एक वटेन लाख आसता एक वटेन लाख ना पूण खेळल्यात ताचेर हांव लक्ष घालतालो तुमची गेम बरी जाल्या आनी तुमकां उमेद दिवंक आमचे येदे व्हडले श्रेश्ठ प्लेयर्स आहात हांगा ते आजून खेळटात तांची देख घेवपाची तुमी हय कॅप्टन ऑफ इंडिया आनीक गोलकीपर एट ऑल नॅशनल लेवल हांगा आहात आनी ते पासून हांव खुशाल आनी आमचो फ्रांसीस कुशलकायेन ते आपण स्पॉन्सर करता म्हणून आपल्या वाडदिसा सुमार ताका आमी सगळी माझा परबी दिता आमचे रेफरीन बरो रोल केला आयज रेफरी खंय हा रे तो दिश्टी पडना खंय हा रेफरी थिंगा पावलो बरे भशेन डिस्क्रेशन एंड डिसर्नमेंट बरो जाला ताचो हांव ताकाय परबी दिता आनी आमचे लायन्समॅन बरे भशेन ताणें वांटो केला आनी बॉल बॉयज सगळे धाकटुले भुरगे तुमकां आनी ऑर्गनायझरांक आनीक एक फावट हांव परबी दिता बरी भशेन ऑर्गनायज केला सगळें बरें जालां श्रेश्ठ जालां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी बरी सांज तुमकां हांव दिता